वितमिसाचे भेटेक सुरुवात एक गायन घेऊया A5. ताचे उतोर आयकून ताका ताच्या जेवणात बसून कुशलकाये येता आत्म्याचो ताण बापा बसूंक येता तुका आत्म्याचो ताण बापा बसूंक येता तुका. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावलो, आज पवित्र सभा बागयोन चार्ल्स लुआंगा आनी ताचे सांगाती हांचे समरण करता. ह्या मनशांनी जेजू पासत आपले रगत वारयलें आनी आयच्या दिसा देवाचें उतर खेरीतपणी आमकां उगडास करता. आमी ह्याच खरे देवाचेर वावर धरून जिवंतपण आसा हें वळखूंक आमकां आयच्या दिसा देवाचें उतर आपयता. आमच्याय जिवितांत ह्याच जिवंतपणाचेर सदांच सत मानून आमकां कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच हांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकळूत कर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता आंतोनियो आंद्रा हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आयच्या ह्या मिसान आमी मागता आपलो 21वो वाडदीस मनयतल्या हेयदी फेर्नांडीस. तेच परी आपलो वाडदीस मनयतल्या सुनीता स्टीफन हाचे पासत आमी मागता. हे वेळार उगडास करुया. कोरोना व्हायरस हे वळवळटली पिडेस्ता भाव भयणी आमची खेरीतपणी आमच्याय गोंयचे नदर घालूंक हीच देवाची पेकोवणी मागुया. बापा, साक्षाचें रगत क्रिस्ती भावार्थ्यांचें बी जावंक तुजे जाणवायेन तुवें निर्मिलें. बागयोंत चार्ल्साचे आनी ताच्या सांगात्याच्या रोगतान भिजयलेलें आफ्रिकेंतले तुजे पवित्र सभेचें शेत फळाबरीत जावं आनीक अदीक पीक दिवन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजपूत चलयता सासणाच्या सासणाक.
भाग्यून पावलू तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचो. जेजू क्रिस्ता सोवे आसा आनी आमकां बासायला तें जिवीत परगोटूं देवाचे कुशे पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचो दोरदूत जालोलो पावलू तिमोथाक आपल्या आपुरबायेच्या पुताक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या क्रिस्ता जेजू कडसून तुका कृपा, दया आनी शांती मेळूं. म्हज्या मागण्यांनी थांबोवन आसतना रात दीस तुजो उगडास करता तेन्ना हांव देवाक आर्गां दितां. म्हज्या पुर्वजांनी केलां तशें नितळ अंतस्करणान हांवूय ताची सेवा करतां. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास करता. देवान आमकां बिजुडायचो ओतमो दिवंक ना, बोगोर घोटायचो, मोगाचो आनी आपदोमोणेचो. म्हणटूच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोचें नाका. वो हांव ताचो कोयदी जाला म्हूण म्हजे पासत तुवें लोचचें न्हय. देवाचे पोतवेचेर पातयेवन शुभ वर्तमाना खातीर कोश्ट सोंसून घे. आमी कितें बरें केलां ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शांती पावोवचे खातीर आनी आपले कृपेच्या देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावपाक आपयल्या. ही कृपा जेजू क्रिस्ताचोवे काळा आदी आमकां दवरलेली आसली, पूण जेन्ना आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मरणाचो भस्म केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी मरण पाकोशी केलें. ह्या शुभ वर्तमानाचो परगोटणार दोरदूत आनी शिकयणार देवान म्हाका नेमला. त्याच पासत हांव हे कोश्ट भोगतां. तरूय हांवें विस्वास सांडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांव विस्वास ठेवला तें हांव जाणां. आनी म्हाका दवरूंक दिलोलो देवो तो दीस हे पर्यंत सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतोरे देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. स्वर्ग तुजें ठिकाण, तुंय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जबाब म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. जशे चाकोडणीचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले असतात, जशे चाकोडणीचे दोळे आपल्या गोरकारणीच्या हाताचेर गोट दवरलेले असतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूट परिसर ताचेरूच लायलेली आसा. जबाब म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. उद्गार पुनर्जन्मण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना.
तुमचेय सोबे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जिवंतपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारले, गुरुजी, मोइजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनीक आपल्या भावाक ससोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी ससोत नासतना मेलो, आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय ससोत ना जाली. आनी तसोच तिसरोय. ते सातूय जाण तिचे लागीं लग्न जावन पूण भुरगें बाळ ना जालें ना. सगळ्यांहून निमाणी बायलूय मेली. तर 7य जाण तिचे लागीं लग्न जालोलें म्हणटच पुनर्जिवंतपणांत सगळीं नव्यान जिवोवन जातलीं तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. आनी जेजून परतीपालून तांकां म्हळें, पवित्र पुस्तक न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळो देखून तुमी अशें चुकतात हय. मेलल्यांतली नव्यान जिवोवन जातच दादले तशे बायलो लग्न जायना. बगर सर्गीच्या देवदूता सारकी ती जाता. मेल्ल्याच्या पुनर्जिवंतपणा संबंदी पळोवया. आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव. अशें देवान मोइजेसाक सांगलां म्हणटच ताच्या पुस्तकार झिरकुटाची खबर मेळटातूय तुमी वाचूंक ना बी. मेल्ल्याचो न्हय बगर जिव्या आसलोल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, सादुकी एक जुदेवामध्ये एक जमो आसलो, वो एक पक्ष आसलो. आनीक ते पुनर्जिवंतपण ना अशें सत मानताले. आनी हेच खातीर पवित्र पुस्तकांतलेच आदार घेवन जेजूक ते प्रश्न करतात. मोइजेसान सांगलां, जरी तर एक बायले लागीं लग्न जाल्लो मेलो जाल्यार ते पोतिनीन दुसऱ्या भावा लागीं लग्न जावंक जाता. आनी उपरांत ते आनीक जेजूक प्रश्न करतात, 7 भाव आसले, 7य एक हुस्तरे लागीं लग्न जावन एकान एक मेलो. आनीक निमाणी ती सर्गीच्या राज्यांत पोतीन कोणाची जातली. दुसऱ्या उतरांनी ते सोत मानना आसले की जिवंतपण आसा. आनी हे खातीर मोइजेसाकूच घेवन, मोइजेसाचीच उतरां घेवन जेजू तांकां जबाब दिता. जेन्ना मोइजेसाक चिरकुटाचें दर्शन जालें तेन्ना देवान असो जबाब दिलो, हांव जिव्याचो देव. म्हणटच देव मेल्ल्याचो न्हय पूण जिव्याचो देव. मोगाच्या भयणी भावनो, आमचेय मदें जायत कडेन असले प्रश्न करतले आनीक जायत कडेन आमच्याय मनांत असले प्रश्न येतात. खरेंच जिवंतपण आसा काय? आनी जिवंतपण आसा जाल्यार आमी आमचें जिवंतपण कशें जातलें? आनी हाचो जबाब जेजू आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत दिता. आमकां दिसता ते भाशेन सर्गीच्या राज्यान आसचें ना लग्न करून वो लग्न जावचें ना. पूण सर्गीच्या राज्यान आमी देवदूता सारकी आसतलीं. थंयसर लग्न जावपाची गरज ना. थंयसर देवाचो सांगात आमकां आसतलो. सांगातिनीची आमकां गरज ना, वो सांगात्याची गरज ना.
पूण देवाचो सांगात इतलेंच आमकां पुरो जातलें. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमचोय असलो बाबार्थ आसा काय, खऱ्यांनी जिवनपण आसा हाचेर आमी असलो आमचो आलतो दवरतो बाबार्थ काय. एक जेजूचें जिवनपण आमच्याय पुनर्जिवनपणाचो परवासो. जरी तर जेजू पुनर्जीवन जाला जाल्यार आमी जेजू बरोबर पुनर्जीवन जातले ही आमच्या बाबार्थाची खात्री. आनी हेंच ओळखून घेवंक आमकां आज देवाचो उलो. तर जेजू बरोबर आमी सगळीं एक दीस फुट्टले जेजू बरोबर आमी सगळीं जिवन जातले ह्या संवसारांतल्या भाशेन तें जिवीत आसचें ना, पूण देवदूतां भाशेन आमचें सर्गीच्या राजाचें जिवीत. हेंच वळखूंक आमकां आयच्या दिसा ह्याच मिसा भेटेन जण एकल्याक कृपा मागुया अशें सांग. C15. Bapak sumur pileci tak jauh berar bangun adu Espetole Jesu murni आत्म्याचे बोल आमचे देवता बापा तुझे उतोर माता मोगा तुका जीवित मुक्ता बापा तुझे उतोर माता मोगा तुका जीवित मुक्ता. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस शुभेच्छा दाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. मोगाड बापा, पातळ करचे परस मोरूक तुज्या बागयोंत रोग साक्षाक तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या पासत तुका दिन वाचून हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. तातूंत वांटो घेवन आमकांय सगळ्यांक तुका समोरोमक आनी जिवा परस अदीक तुजो मोग करूं आमकां फावो कर म्हूण खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोन सोबता वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडावें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक कोराचें रोगो पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक बरा. बावडताचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोम्या संवसाराच्या सुगंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोव. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां. आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून उरता आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव वीस जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान समस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले
आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या देवा, ह्याच म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिन वाजता. हीच आमची पोरजां तुका घेवंक हांव येता जेजू. हे पोरजेक तुका मेळूंक जायना, तरी पूण तूं पदवेदार, तूं काकुटसार देव. हीच काकळूत हे म्हजे पोरजेक फावो कर. आत्मीक दर्शन हे पोरजेक दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी तुका शेवलेल्या पोरी हे पोरजेक भोगून दी जेजू. आनी हे पोरजेक तुका शेवूंक बेगीनूच फावो कर जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. बापा, तुज्या बागयोत रोग साक्षाचें जैत समोरमून जेजूच्या जैताच्या गुटान आमी वांटो घेतला. दोगदावण्यांनी आनी मरण सोंसूंक तांकां आदार दिलोय त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं. कश्टां आडखळी भियेनासतना खऱ्या बावार्थान आनी तुज्या मोगान थीर रावंक आमकांय घोटाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमचो नमस्कार करुया. स्वर्गीच्या बाबा, वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. स्वर्गीच्या बाबा, वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. तुझो तुझो सोदाय तयार आसा. तुझो आर्गां दिता. तुझो सोदाय तयार आसा. जेजू मोगाळा, वंदन तुका, आर्गां तुका. ह्याच पुण्या रुपान तो जेजू आसाय. दोनी तूं, सुरवणार तूं, रायट. हेच तुजें दोनीपण रायपण ओळखून घेता
आनी सरपटून जेजू तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मुगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मुगाचो तुका दिता. जेजू मोगळा, तुजे मुखार सरपटून आमी आसा. तुजी दया आमकां मागून, तुजें रगत आमचेर शिवरावंक. जेजू, तुजे मुखार आमी आसा. हे कोरोना व्हायरस पिडेका मागून ही पिडा ह्या संवसारावेली तुज्या रोगतान जेजू निभार. खेरीतपणी ह्या आमच्या गोंयच्या राज्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कालच्या दिसा ह्या आमच्या गोंयांत अदीक पिडेस्त सांपडल्यात. मांगूर हिल, वास्को ह्या वाठाराचेर जेजू तुजें रगत शिवराय आनीक आमची दया कर. तुमच्या सगळ्या भावा भयणांक जेजू सुरक्षा दी. हे वेळार सरपटून जेजू तुजे मुखार आमी मागता, आमचे मागणे उबारता. ह्याच तुज्या कुडींत आमचें थारण कर. ह्याच तुज्या रोगतान आमकां जैतिवंत कर जेजू. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोचें कारून कर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका घातोस कर. नाडूय म्हाका उदकान कळवळाच्या. मोरणाच्या
जेजू मोगाडा तुका उबारता आख्खो संवसार हे पिडेन वळवळटलो. वेगवेगळ्या देशांचेर तुजी नदर घाल. अमेरिकेचो देश तुज्या हातान घालता. कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझंबीक, गाल्फ. आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे मडगांवची फिरगोस, बोर्देचो वाठार, तारवटी भाव भयणांक तुजी सुरक्षा दी जेजू. जी परदेसान आसात, गांवघरां येवंक सोदतात, तांची वाट तयार कर. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी जेजू तुका आमची मागणी उबारता. कायतानो प्रेटो ह्याय तुज्या पुताचेर तुजी दिश्ट घाल. बायरन आराउशो, एलिस टावारिस, फॅनी फेर्नांडीस खेरीतपणी आपल्याच्या इतिहासा पासत मागोवंक लायतली आमची भाव भयणां. मिनिनो आंध्रात, जॉन फुर्तादो, जी आमची वाट वयन करतली भाव भयणां वाटेर आसात, तांकांय तुजी सुरक्षा दी. जेजू मोगाडा आमचें गोंय सुरक्षीत सांबाळ. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे सोर रचणेचो तूं अपर्बीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस हे पिडेकार वळवळटल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी आसा. ही पिडा निरंतरा खाली येवंक आमी तुजो आदार मागता. हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक तांच्या घरच्यांक मनाची शांती. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूं आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसा ते पूर्ण कर म्हूण तुजो आदार आमी मागता. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असल्याय सवे आमी दोयाळ जावं दुडवाचो जावं आमचो आदार दिवंक आमकां तुजो उसवाड दी. आनी जी भाव भयणां आदार करतात, दुडवाचो हेर आदार दितात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर, सुरक्षीत कर. जी आमची भाव भयणां परदेसांत आसात, तारवार आसात, तांकांय सुरक्षीत गांवघरा पावय. हेरा राज्यांतलीं भाव भयणां आसात, तांकांय सुरक्षीत तांच्या गांवघरा पावय जेजू.
आमी ह्या पिडेस्ताक भायर आयना जावन आमकांय तुजो उसवाड दी. आमच्या घरांनी रावून हे पिडे आड आमच्यान झुजूक जाता. दिमयेर पडून आमी तुका आमची मागणी उबारूंक आमकां तुज्या उसवाडान कुरपेन दवर जेजू.